Ezekiel देवदार रूख चॅप्टर 31 11व्या वर्सा 3ऱ्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुता, फाराओक, इजिप्ताच्या राजाक आनी ताच्या उरपोंजींक अशें सांग, तुजी थोराय कोणा सारकी म्हूण सांगू? सांगता, लेबनॉनाचेर वाडलोल्या देवदाराचे थोराये सारकी ती. सुंदर ताचे खांदे, पानांनी तो माटलोलो, कुपांक ताचें माटें पावसर तो उंच चडला. पुष्कळ उदक आसा म्हणून तो असो वाडलो. पोंच्या नदींक लागून इतलो उंच तो चडलो. कित्याक तो रोयल्लो त्या जाग्यार भोंवतणी नदी व्हांवताल्यो आनी रानांतल्या झाडांक पर्यंत ताचे व्हाळ पावताले. ह्याच पासत रानांतल्या सर्व रानांतल्या झाडां रुखां परस ताची उंचाय. ताचे खांदे खूब जाले आनी सोभोवतीं विस्तारले, कित्याक थंय सुभां उदक व्हांवतालें. मळबावेलीं सगळीं सुकणीं ताच्या खांद्यांचेर आपले घोंटेर कोत्तालीं. रानांतलीं सगळीं सावजां आपलीं पोरां ताच्या खांद्या पोंदाक जल्मा हाडटालीं. ताचे सावळेक विसव घेताल्यो हिशोब नासलेल्यो पोरजां. कितलो सुंदर आसलो तो रूख, उंचायेन इतलो व्हड आनी इतल्या लांब आनी विस्तारलोल्या खांद्यांचो असो तो आसलो, कित्याक ताचीं पाळां सुभां उदकांनी रिगलोलीं. देवाचे बागेंत ताचे सारको दुसरो देवदार नासलो. खंयच्याच सरुवाक ताचे असले खांदे नासले. खंयच्याच प्लातान झाडाक नासले ताचे असले थाले. देवाचे बागेंत खंयचोच रूख ताचे सुंदरायेक पावनासलो. हांवें ताका जायते खांदे दिवन इतलो रूपवंत केल्लो की इडनांत देवाचे बागेंत आसलोल्या सगळ्या रुखांक ताची नाटकाय भोगताली. ह्या पासत सर्वेस्पर देव अशें सांगता, तो रूख इतलो उंच वाडलो देखून, ताचें माथें कुपांक पावलें देखून आनी आपले उंचायेक लागून तो गोरवान इतलो भरोन आयलो देखून, हांवें ताका राष्ट्रांच्या फुडाऱ्याच्या ताब्यांत घाल्लो आनी हो ताच्या खोटेपणाक फावो ते भाशेन ताका शिक्षा लायतलो. हांवें ताका सोडलो. पोरक्या लोकान राष्ट्रां मदें चड क्रूर आसा त्या लोकान ताका कापून थंयसरूच सोडलो. ताचे खांदे दोंगरांचेर आनी सगळ्या फालक्यांनी पडले आनी ताचे थाले मोडोन देसाच्या सगळ्या खोंडांनी शिंपडोन पडले. देसांतलो सगळो लोक ताची सावळी सोडून पळून गेलो. त्या मोडलोल्या रुखार मळबावेलीं सगळीं सुकणीं पेणे कोत्तात. ताच्या खांद्यांचेर धांवून वेतात रानांतलीं सगळीं सावजां. म्हणटच फुडाराक खंयचेंच झाड उदकाशीं लायिल्लें आसा म्हणून इतलें उंच वाडत वचून न्हय. खंयच्याच झाडां आपले माथें कुपां पर्यंत पावूं न्हय. खंयचेंच शिंपलोलें झाड कुपां वाटेन वाडूंक सोडूं न्हय. कित्याक हेरां सगळ्या मनशां मदें विसर पडलोल्यांच्या फोंडांत पुरलोल्या मदें तीं सगळीं मोडटलींच आनी पातालाचे खोरीक पावतलीं. सर्वेस्पर देव अशें सांगता, पातालांत तो पडलो त्या दिसा हांवें दूख करूंक फर्मायलें आनी पृथ्वे पोंच्या उदकांनी हांवें ताका धांपून दवरलो. ताच्यो नदी हांवें आडावन दवरल्यो आनी सुभां उदकां सुकून गेलीं. ताका लागून हांवें लेबनॉनाचेर कालोख धाडलो आनी त्याच पासत रानांतलीं सगळीं झाडां बावून सुकून गेलीं.
विसर पडलोल्यांच्या फोंडांत पुरून हांवें ताका पातालांत शेवटून उडयलो. असो तो पडलो तेन्ना राष्ट्रांक हांवें कडकडहायली. पातालाचे खोरींत इडनाच्या सगल्या झाडांक, लेबननाच्या बोऱ्यांतल्या बोऱ्या रुखांक, सुबां उदकांनी शिंपलोल्या सर रुखां झाडांक जायती बुजवण मेल्ली. तींय ताचेच भाशेन तरवारीन मारलोल्या मोदें पातालांत देंवून गेलीं आनी एकदां ताचे सावळेक आसलीं तीं राष्ट्रां मोदें शिंपडलीं. मोहिमा आनी थोरपण पळयल्यार एडेनाच्या झाडां रुखां मोदें कोणाक तुजे कडेन सर करूंक जाता? तरी इडनाच्या झाडां बरोबर तुवें पातालाचे खोळींत सुनत करूंक नासलोल्या मोदें शेवटून पडटलोय आनी तरवारीन मारलोल्या वांगडा थंयसरूच तूं उरतलोय. ही वोपार सगळी फाराव विशीं आनी ताचे सगळे उरपंजी विशीं उलयता तो सर्वेस्पर देव. देवाचें उतोरें.